Government work in survey number 276/1 at Vilas Vadamandre. The Sarpanch replied, no permission NOC issued by the Panchayat in survey number 276/1 of village Mandre. Regarding to inform various NOC issued by village Mandre in details in last 1 year, the Sarpanch has read out the list of 246 names of the persons to whom Panchayat issued various NOC for commercial establishment during the discussion in the Gram Sabha meeting. By the Sarpanch for the year 2023 to 2024 delay. Regarding timely update on action taken on hill cutting at Amrapali, Vilas Vadamandre, the Sarpanch replied regarding hill cutting, the DCP department done site inspection at Amrapali, so also matters subjudice before the court of deputy collector regarding hill cutting at Vilas Vadamandre. The Sarpanch replied Panchayat will verify this site. The application proposal dated 24/1/2024 issued from the Gram Sabha member Mr. Sudesh G. Sawant, President of North 1993 Ashray Vadamandre, regarding request to take below mentioned points for discussion in the meeting agenda. Regarding what are the types of development reminder पण हो जनरल विषय ज्या दिसा थंयसर कितें तरी एक्सिडेंट जाता त्या टायमार सिरियसनेस कळटलें आनी त्या टायमार तुमी एक्चुअल एक्शन घेतलें त्या टायमार कांय उपयोग ना. आयज आमकां सगळ्यांक तें सिरियसनेस दिसता अशा टायमार जर ते आयकनात म्हणून आमी वगीर रावप म्हणजे लॉ एंड ऑर्डर ते हातींत घेतात तांकां पडलेलेच ना. फाल्यां कितें जाल्यार फाल्यां थंय बॉटल आसता लोक गाडये उबे करतात आनी नुस्तें घेतात पळयलां तुमी थंयसर कशें कंजक्शन कंजेशन जाता तें. जर इन केस कितें तरी एक्सिडेंट जालो जाल्यार तुमी मागीर कितें बरोबर आसा हो गोष्ट बरोबर आणि ते नुस्तेकार तुमकां सांगपाचे विशय म्हटल्यार जेन्ना आमचो स्टाफ गेल्लो हांव येना स्टाफ गेल्लो तेन्ना आमचे जे ग्राहक जे आसा पळय तुमी तांकां त्रास कितें करता आमी तुमकां कितें दाखयता अशें सुद्दां आमचे ग्रामस्थ सुद्दां तांकां सपोर्ट करतात. सो नांवां घेवपाची ना हेचेर तेचेर बोटां दाखोवपाचें ना पण असो तांकां सपोर्टूय मेळटा आमच्या लोकलांक. वायट कामांक खंयचे ग्रामस्थ सपोर्ट आमी हे वगीर खंय रावना आमी कितें म्हणटा एकदां तुमी जाल्यार नाल्यार 21 ग्राम सभे दिसाक आमी सगळे बरोबर येतात चलता तशें सांगून पळयात आयकत ना जर जाल्यार ताका खंयचो तरी म्हाका दिसता आज ग्राम सभा जर सोंपल्या उपरांत दिसता जाल्यार आमी सगळे जे त्या टायमार नागरीक आसा रिक्वेस्ट सगळ्यांक करूं येता नाजाल्यार एक विशय घेवन हे एश्युरन्स कंप्लेंट करता विसनचे आमी हे बांदला पळय मार्किंग करप आनी ते आमचे जे लोकल आहा ते आउट ऑफ मांद्रे आसा ते ना ते लोकलांक घेवप आनी तांकां सांगप. तो पयलो म्हणटालो आपणाक फुडें वचूंक जाय लॉट सिस्टम घालप की जे आतां तुका बाय हो जागो मेळ्ळो ताका तूं त्याच जाग्यार तुज्या बसता आनी आउट ऑफ मांद्रे येयले न्हू तांकां सांगप तुमी ते वचून आउट ऑफ मांद्रे आनी आमचे मांद्रेचे लोकल आहा पळय ती विकली काडा न्ही मंथली काडा ती तुमी ठरय अशें केल्यार कदाचित सक्सेस जावपाक शकता. थँक्यू. तुम्ही तांकां विचारलें तुमकां कितें प्रॉब्लम तुमी थंय कितें वचना हांगा कितें वचना ह्या मार्केटान कितें निरीक्षण केलें फीश मार्केटाची हालत कितें आनी तुमी खंयच्या येता फिश मार्केटीचो जे तुमचे फीश मार्केट व्हडले दोन आमचे फीश मार्केटान पूण ते प्रॉपर ते मेंटेन ना थंय बसपाक सारके लोकांची म्हणजे बसता पळय तांकां बसपाक इतले हाल जाता सगळीं लोक आतां रस्त्यार येवन बसपाक एका कारणीभूत तुमची पंचायत आसा म्हणून दोन रस्त्यार बसता मदतदार बसता तेंचे मधून ते लोक बसता तांची कांयच प्रॉब्लेम ना. पण हो प्रश्न खूब वर्सां येयला आनी कंटिन्यू वर्सां येयला पूण तो फीश मार्केट आतां आमकां तसोच जाता कांयच म्हणजे कांयच इम्प्रुवमेंट जावना. फिश मार्केटीचो आणि ऑनरेबल एमएलए स्वतःच्यानी आपण सगळ्या दखल घेऊन हे फिश मार्केट ऑलरेडी सगळे ते डॉक्युमेंटेशन जाय पंचायतीचे ऑलरेडी तेंचे पर्यंत पावयले आसा आमी आतां बेगीन आमी प्रयत्न करता तो बेगीन रेडी करपाक. बट हो तो एक म्हाका दिसता तो पॉयंट म्हाज्या मनान तो पडना कित्याक जेन्ना फिश मार्केट सुद्दां आसतना सुद्दां जे वेंडर्स आसा पळय जो तो फुडें रावंक शकता नासले तांकां गिरायक जावपाक जाय म्हणून सो तेंचो एकूच स्ट्रॅटेजी कितें हांव फुडें रावचो म्हणून आसलें तो विचार करून ते रावता तूं तांकां बरें पद्दतीन सुद्दां फीश मार्केट हाय क्लास पण तेंचे ते जाता मेंटेलिटी तांकां रस्त्याक जाय तांकां फुडें जाय गिरायक बरें जावंक जाय म्हणून तुम्ही कितें करता जाल्यार आमचो एक विशय आसा आमी जे सद्या एक्झिस्टींग आमचे कडेन तांकां आमी जायते पद्दतीन जर आमचो फीश मार्केट ना पूण आमचो एक कर्तव्य जे एक्सिडेंटल जाता तुमी आमच्या बार्सिला सरान सांगला तशें येता त्या मंगळारा दिसा हांव स्वता म्हाजो एक पंचायतीक पंच मेंबर घेवन आमी पुलीस स्टेशन ट्राफिक आनी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन
स्वतः भितर तुम्ही जर कोण आसात त्या दिसा सोमार मंगळार तेका दीस सगळ्या आमी पर्सनली या आनी हो जो कितें इश्यूज आहा जाता तो आमी रिजॉल्व करूया. आमी वयतलेच मंगळार आमी सकाळी घरा लागीं वचपाचें आनी परतून तिका दाखोवपाचें.